नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. निरोगी जिणे खातीर पर्यावरण नितळ आसपाची गरज पंचायत मंत्री माविन गुदिन्हो हांणी उक्तायल्या. हरवळे पंचायतीच्या वेंचणुके खातीर आयज उमेदवारी अर्ज दाखल जाले. मन की बात कार्यावळीक आयज 10 वर्सां पुराय जालीं. गृह वेव्हार मंत्रालयान प्रजासत्ताक दिसा जाहीर करपी अशोक चक्र श्रेणींतल्या वीरता पुरस्कारा खातीर नामांकनां मागयल्यात. आतां पुराय खबरो. निरोगी जिणे खातीर पर्यावरण नितळ आसपाची गरज आसा. तशेंच गोंय हें पर्यटन थळ आशिल्ल्यान पर्यटकांक आकर्शीत करपा खातीर सरबराय आनी सुविधा सयत नितळसाण म्हत्वाची आसा अशें पंचायत मंत्री माविन गुदिन्हो हांणी सांगलें. गुदिन्हो आयज खोर्ली म्हापशेच्या सारस्वत एज्युकेशन संस्थेच्या श्रीधर काकुलो वाणिज्य आनी वेवस्थापन महाविद्यालयांत आयोजीत स्वच्छता ही सेवा मोहिमेच्या समारोप कार्यक्रमांत उलयताले. गोंयांत कोयर वेवस्थापन आनी प्रक्रिया करपाची सुविधा आशिल्ल्यान गोंय कोयरमुक्त जावपाक शक्य आसा, पूण त्या खातीर नागरिकां सयत थळाव्या संस्थांनी प्रयत्न करपाक जाय अशें सांगून तांणी चिखली आनी बोगमाळो गांव नितळ आनी हरीत करपा खातीर केल्ल्या प्रयत्नांची म्हायती दिली. गुदिन्हो हांणी ग्रामपंचायत वाठारांतल्या कोयराचें योग्य तरेन वेवस्थापन करपा खातीर गट विकास अधिकाऱ्यांनी पंचायत प्रशासनाक सहकार्य करपाचो उलो मारलो. गोंय विधानसभेचे उपसभापती आनी म्हापशेचे आमदार जोशुआ डिसोजा हांणी आपल्या उलोवपांत लोकांनी आपलो वाठार नितळ आनी कोयरमुक्त दवरपाचो उलो मारलो. ह्या वेळार स्वच्छ भारत नितळ गोंय विशयाचेर चर्चासत्र जालें. ह्या कार्यावळींत उत्कृश्ट नितळसाण कामगार, उत्कृश्ट पंचायत तशेंच गट विकास अधिकाऱ्यांचो सत्कार जालो. म्हापशें नगरपालिकेचे नगराध्यक्ष डॉ नूतन दिचोलकार, पंचायत उपसंचालक कृष्णकांत पांगम आनी हेर अधिकारी कार्यावळीक हजर आशिल्ले. सुरवातीक पंचायत उपसंचालक प्रसिद्ध नाईक हांणी उपस्थितांक येवकार दिलो, जाल्यार उपसंचालक फियोना कार्दोस हांणी निमणे उपकार मागले. हरवळे पंचायतीच्या वेंचणुके खातीर आयज उमेदवारी अर्ज दाखल जाले. 5 प्रभागां खातीर 20 ऑक्टोबराक वेंचणूक जातली. 5 प्रभागां खातीर 20 ऑक्टोबराक वेंचणूक 1 ऑक्टोबर ते 9 ऑक्टोबर मेरेन सकाळीं 10 ते दनपारां 1 मेरेन उमेदवारी अर्ज भरपाची मुजत आसा. ह्या पैकी 2 प्रभाग बायलां खातीर राखीव आसात. माहिती राज्य वेंचणूक आयोगा कडल्यान ही माहिती मेळ्ळ्या. हरवळे पंचायतीचो कार्यकाळ 18 ऑगस्ट 2024 ह्या दिसा सोंपिल्ल्यान पंचायतीचेर प्रशासकाची नेमणूक जाल्या. हरवळेच्या 5 प्रभागां मदीं 2091 मतदार आसात. 10 ऑक्टोबराक उमेदवारी अर्जाची छाननी जातली. 11 ऑक्टोबराक दनपारां 2 मेरेन उमेदवारी अर्ज फाटीं घेवपाक मेळटले. 20 ऑक्टोबराक मतदान जाले उपरांत 21 ऑक्टोबराक मतमेजणी जातली. साश्ट महालांतल्या ओर्ली पंचायतीच्या प्रभाग 7 आनी केबी महालांतल्या मोरपिर्ला पंचायतीच्या प्रभाग 6 खातीर 20 ऑक्टोबराकूच पोटवेंचणूक जातली. ओर्ली आनी मोरपिर्ला पोटवेंचणुके खातीर एकूय उमेदवारी अर्ज दाखल जावंक ना. 5 प्रभागां पैकी 2 प्रभाग बायलां खातीर राखीव आसात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदींचो लोकप्रिय रेडिओ कार्यावळ मन की बात हाका आयज 10 वर्सां पुराय जाल्यांत. 2014 वर्साच्या ह्याच दिसा मोदी हांणी आकाशवाणीचेर कार्यावळींतल्यान आपले विचार मांडपाक सुरवात केली. ह्या कार्यक्रमाच्या 10 वर्सांच्या प्रवासांत प्रधानमंत्र्यांनी म्हत्वाच्या सामाजीक, सांस्कृतीक, पर्यावरणीय आनी वर्तुळिकीशी संबंदीत समस्यांक हात घालो, जाका लागून देशांत सकारात्मक प्रभाव निर्माण जाला. प्रधानमंत्री आनी नागरिकां मदीं संवाद सादपाक मन की बात ही एक म्हत्वाची माची जाल्या. फाटल्या म्हयन्याच्या मन की बात भागांत मोदी हांणी सांगलें की ह्या कार्यक्रमाच्या 10 वर्सांच्या प्रवासाक लागून एका तरेची माळ तयार जाल्या. दर एका भागांत नवी गाथा, नवे रेकॉर्ड आनी नव्या व्यक्तिमत्वाचो समावेश जाता. सामुहिकतायेच्या भावनेन समाजात जें काम जाता तें मन की बातच्या माध्यमांतल्यान ओळख मेळटा अशें तांणी सांगलें. मन की बातचे प्रेक्षक हेच कार्यावळीचे खरे अँकर अशें प्रधानमंत्र्यांनी जोडलें. वास्को शारांतल्या 3 ट्युरिस्ट टॅक्सी संघटनांनी आयज वास्कोचे आमदार दाजी साळकार हांची भेट घेवन तांचेर जावपी अन्याय पयस करपाची मागणी करून ह्या संबंदीचें निवेदन आमदार साळकार हांकां दिलां. दाबोळेच्या विमानतळा वयली पॅसेंजर विमान सेवा कमी जायत सावन भाडें मेळप कुस्तार जालां. मुरगांव बंदरांत पर्यटकांक घेवन क्रूज बोटी येवपाक लागिल्ल्यान मुरगांवतले टॅक्सी धनी वास्कोकारांक पयस दवरून पुराय धंदो आपणाल्या ताब्यात दवरतात. रेल्वे स्टेशना भायर बेकायदेशीररित्या मिनी बसवाले पर्यटकांक घेवन वतात. अशें जावपाक लागिल्ल्यान टॅक्सीचो वेवसाय बंद पडपाची भिरांत उप्राशिल्ल्यान मध्यस्थी करपाची मागणी ट्युरिस्ट टॅक्सी धन्यांनी आमदार साळकार हांचे कडेन केल्या. तिनूय मतदारसंघांतल्या टॅक्सी धन्यांनी एकठांय रावन हो वेवसाय करपाची सूचना मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी हाचे पयलींच केल्ली आसा. तरी सुद्दां अशें जावपाक लागिल्ल्यान हो प्रस्न आपूण मुखेलमंत्री डॉ सावंत आनी येरादारी मंत्री गुदिन्हो हांचे मुखार मांडपाचें उतर आमदार साळकार हांणी टॅक्सी धन्यांक दिलें. गृह वेव्हार मंत्रालयान प्रजासत्ताक दिसा जाहीर करपा येवपी अशोक चक्र श्रेणींतल्या वीरता पुरस्कारा खातीर नामांकनां मागयल्यात. गुणवत्ता आनी शौर्य, वीरता अशा वैयक्तीक कार्याचो भोवमान करपा खातीर भारत सरकारा वतीन पुरस्कार भेटयतात. अशोक चक्र शौर्य पुरस्काराची श्रेणी देशांतल्या सर्वोच्च शौर्य पुरस्कारां मदली एक आसा. हे पुरस्कार 3 श्रेणी दितात, जशे आत्मबलिदानाच्या कांय धाडसी वा प्रख्यात शौर्या खातीर अशोक चक्र, उत्कृश्ट शौर्या खातीर कीर्ती चक्र आनी धाडसी शौर्या खातीर शौर्य चक्र पुरस्कार दितात. भारत सरकार दर वर्सा प्रजासत्ताक दीस आनी स्वातंत्र्य दिसाच्या प्रसंगार हे पुरस्कार जाहीर करता. संरक्षण दळांच्या कर्मचाऱ्यां सयत जिणेच्या सगळ्या घटकांतले नागरीक, पुलीस दळ, केंद्रीय सशस्त्र पुलीस दळ आनी रेल्वे सुरक्षा दळाचे कर्मचारी लेगीत ह्या पुरस्कारां खातीर पात्र आसात.
नामांकनां 15 ऑक्टोबर मेरेन धाडपाक जाय. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात. गोवा कोंकणी अकादेमी आनी सृजन संवाद गोवा तशेंच गोवा विद्याप्रसारक मंडळाचे डॉ दादा वैद्य शिक्षण महाविद्यालय फोंड्यां हांणी जोड पालवान कोंकणी साहित्यकार तशेंच ज्ञानपीठकार रविंद्रबाब केळेकार हांची जल्मशती कार्यावळ आंखल्या. हे निमतान 5 ऑक्टोबराक विद्यापीठ आनी महाविद्यालयीन विद्यार्थ्यां खातीर रविंद्रबाब केळेकार हांच्या साहित्याचेर प्रश्नमंजुषा सर्त GVMS डॉ दादा वैद्य शिक्षण महाविद्यालय फोंड्यां हांगा शेनवारा सकाळी 9:30 वरांचेर सुरू जातली. गोवा विद्याप्रसारक मंडळ कार्यकारी समिती अध्यक्ष कृष्णा शेटये ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हणून हजर आसतले. खाशेले सोयरे म्हणून रविंद्र केळेकारांचे पूत गिरीश केळेकार उपस्थित रावतले. गोवा कोंकणी अकादेमीचे प्रभारी अध्यक्ष वसंत भगवंत सावंत ह्या सुवाळ्याची येजमानकी चलयतले. कार्यावळीक सगळ्यांनी हजर रावचें अशें सृजन संवाद संस्थेचे अध्यक्ष अनिल पिरोळकार हांणी कळीत केलां. भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्रालया खालच्या राष्ट्रीय एड्स नियंत्रण संघटने वतीन 10 नोव्हेंबराक मिरामार सर्कला कडच्यान नॅशनल रेड रन मॅरेथॉनाचें आयोजन करतले. गोंय राज्य एड्स नियंत्रण संस्थेचे प्रकल्प संचालक डॉ ललिता उमरसकार हांच्या येजमानके खाला हालींच भलायकी सेवा संचालनालयाच्या कार्यालयांत जाल्ल्या बसकेंत नॅशनल रेड रन मॅरेथॉन आयोजनाच्या तयारीचो नियाळ घेतलो. राष्ट्रीय एड्स नियंत्रण संघटनेचे वेदीत बेंजामिन फ्रँकलीन, युथ विभागाचे उपसंचालक पारुल सिंग आनी हेर अधिकारी बसकेक हजर आशिल्ले. रेड रन 10 किलोमीटर अंतराची आसतली आनी वेगवेगळी राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशांतल्या 3 जैतिवंतांची निवड करतले. एड्स दुयेंसा विशीं युवकां मदीं जागृताय करप हो ह्या नॅशनल रेड रन मॅरेथॉनाचो उद्देश आसा. 9 दीस चलपी नवरात्रेचो उत्सव पुराय देशभरात सुरू जालो. देवी दुर्गेची पुजा खूब व्हडा भक्तिभावान आनी धार्मीक विधी वरवीं घटस्थापना करून जाली. हे 9 दीस देवी दुर्गेची 9 रुपां पुजतात. आज पयल्या दिसा देवीचें रूप शैलपुत्री ह्या नांवान वळखतात. नवरात्रीच्या ह्या पवित्र उत्सवाची प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी लोकांक परबीं भेटयल्या. एका सोशल मिडिया पोस्टात तांणी म्हळां की शक्तीवंदनेक समर्पीत हो पवित्र सण सगळ्यांक मंगलमय थारू दी. नवरात्रीच्या पयल्या दिसा तांणी मां शैलपुत्रीक हात जोडून प्रार्थना केल्या आनी तिच्या कृपेन सगळ्यांक तिचो आशिर्वाद मेळटलो अशी आस्त उक्तायल्या. तशेंच सगळ्या देशवासियां खातीर देवीची प्रार्थना केल्या. शारदीय नवरात्र महोत्सव आयच्यान सुरू जालो आनी फोंड्या तालुक्यांत जायत्या देवळांनी नवरात्र उत्सव मनयतात. जायत्या घरांनी घट स्थापीत केल्या उपरांत 9 दीस देवीची पुजा करतात. आदल्या फाटल्या कांय वर्सांनी भौशीक नवरात्र महोत्सव आनी गरबा दांडिया कार्यावळींत वाड जाल्या. फोंड्या तालुक्यांतल्या म्हार्दोळचे म्हाळसा, मंगेशीचा मंगेश महारुद्र, कवळेची शांतादुर्गा, रामनाथीचो रामनाथ देवूळ, बानिवडे हांगाचे महालक्ष्मी आनी श्री नागेश देवूळ, शिरोडेचे कामाक्षी आनी शिवनाथ, कपिलेश्वरीचे कपिलेश्वर, बोरीचे नवदुर्गा देवूळ, धवळीचे भगवती तर माशेलाते देवकी कृष्ण ही कांय मुखेल देवळांनी तर हेर ल्हान व्हड देवळांनी नवरात्री उत्सवाच्या निमतान वेगवेगळ्यो सांस्कृतीक आनी धार्मीक कार्यावळी आंखल्यात. भजन किर्तन, मखरोत्सव कार्यावळीक आनी देवदर्शनाक लोकांची गर्दी दिश्टी पडटा. तशेंच उत्तर प्रदेश, बंगाली आनी गुजराती समाजाच्या लोकांनी देवी दुर्गेची स्थापना करपाक माटोव घाल्यात आनी ह्याय समाजाच्यो धार्मीक आनी सांस्कृतीक कार्यावळी रंगतल्यो. आंतरराष्ट्रीय चित्रपट महोत्सव आनी पर्यावरण आनी वन्यजीव मंचाचें आयज नवी दिल्लीच्या पर्यावरण भवनांत उक्तावण जालें. ह्या 3 दिसांच्या चित्रपट महोत्सवाचो विशय वेटलँड्स फॉर लायफ असो आसा, जो पाणथळ वाठारांतल्या पर्यावरण यंत्रणे विशीं जागृताय आनी संवर्धनाचेर लक्ष केंद्रीत करता. पर्यावरण मंत्रालयाचे रान महासंचालक जितेंद्र कुमार हांणी ह्या कार्यावळींत उलयतना पर्यावरणीय आनी अर्थीक फायद्याक लागून पाणथळ जमनी भारताक खूब म्हत्वाच्यो आसात अशें अधोरेखीत केलें. सुमार 6% भारतीय लोक उपजिविकेक थेट पाणथळ वाठारांचेर आदारून आसतात. ताका लागून तांचें संवर्धन आनीक म्हत्वाचें जालां अशें तांणी सांगलें. ह्या सिनेमा महोत्सवांत अर्थपूर्ण विशयाचेर भासाभास करपाक मेळटली आनी संवर्धन धोरणां तयार जातलीं अशी आस्त कुमार हांणी उक्तायल्या. भारतांतल्या जर्मन दुतावासाच्या हवामान आनी पर्यावरण विभागाची मुखेली टायना डायकहॉफ हांणी प्रसारमाध्यमां कडेन संवाद सादतना भारत आनी जर्मनी हांचे मदलो द्विपक्षीय सहकार्य पर्यावरण आनी पाणथळ भूसंरक्षणांत खूब यशस्वी जालां अशें सांगलें. अशा समस्यांचेर लोकां कडेन चर्चा करपाक फिल्मां हें एक प्रभावी साधन अशें ताणें म्हळें. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. निरोगी जिणे खातीर पर्यावरण नितळ आसपाची गरज पंचायत मंत्री माविन गुदिनो हांणी उक्तायल्या. हरबळे पंचायतीच्या वेंचणुके खातीर आयज उमेदवारी अर्ज दाखल जाले. मन की बात कार्यावळीक आयज 10 वर्सां पुराय जालीं. गृह वेव्हार मंत्रालयान प्रजासत्ताक दिसा जाहीर करपी अशोक चक्र श्रेणींतल्या वीरता पुरस्कारां खातीर नामांकनां मागयल्यात. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.